मायनिंग एरियेतल्या लोकांक कितल्योश्योच स्किमी दिवन हेल्प केल्या, पूण हेल्प केली म्हणून ते जायना. मायनिंग बॅकबोन आसा, म्हणजे गाडो सुद्दां त्या एरियेंतलो जो चलता तो मायनिंग चालू जाल्यारूच चलतलो, अशी परिस्थिती थंय आसा. आनी त्या खातीर प्रत्येकान मनात जरी दिसलें की ते जावचें ना, मनात ते विचार हाडूच शकना आमी जावचें ना. मनात आमचे विचार पॉझिटिव्ह आसपाक जाय. हांव तरी पॉझिटिव्ह थिंकींग, म्हाका नेगेटिव्ह थिंकींग करपाची संवय ना. हांव सदांच पॉझिटिव्ह आसता. केन्ना ना केन्ना मायनिंग हें चालू जावपाक जाय आनी बेगिनात बेगीन चालू जावपाक जाय. मायनिंग बंद पडूं शकना ना. त्या शिवाय आमचे कडेन डंप आसा, ते डंप उचल. हो खूब जुनो पक्ष. 1963 मोगो पक्ष सातत्यान 17 वर्सां राज्य केलां, सत्तेत आशिल्लो. मोगो पक्षांत जे मनीस निवडून आयले ते आज पसून मोगो पक्षांत आसा. आमकां त्रास जालो ते काही नरोवा कुंजरोवा करपी मनशांचो, जेंच्यो माकडोळ्या चालू आसा म्हणून. पूण मोगो पक्ष सातत्यान आज पर्यंत विधानसभेत आसा. आमी एखादले कमी आसात, पूण एक हांव सुतोवाच करता की 2002 हे जे हेवटेन तेवटेन पक्षांत उडयो मारताले ताचेर बंदी घालची म्हणून आमी स्वता इलेक्शन कमिशनाक एप्लिकेशन्स केली आनी त्या नंतर जो एक्ट आशिल्लो तो बदल्लो. पूण त्या एक्टाक परत आतां गोंया सारक्या राज्यांत परत फाटो दिला. रिजिग्नेशन दिता आनी हें जाता. 2/3 मेजॉरिटी येवचो म्हणून आमी प्रयत्न केलो. 2/3 जाले, 2/3 जाता म्हणटकीर आनी रिजिग्नेशन दिवपाक जाय. सो हें खंय तरी म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय अशें प्रत्येकाक दिसता. आनी त्या खातीर कोण कितें उलयता हेजेर म्हाका भाश्य करपाचें ना. बेकार पडल्या आनी तांकां ना घर का ना घाटका अशी तांची परिस्थिती जाल्या. हें सगळें पळयले नंतर म्हाका दिसता मायनिंग बेगिनात बेगीन चालू करपाक जाय. सेंट्रल गव्हर्मेंट खंय तरी एक डिसिजन घेवपाची आवश्यकता आसा आनी बेज्ड ऑन दॅट डिसिजन आमी मुखार सरपाक जाय. ऑप्शन जाल्यार ऑप्शन, बाकीच्यो गोश्टी सगळ्यो एमेंडमेंट करतले जाल्यार एमेंडमेंट करपाचो. पूण माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदीक हांवें स्वता पत्र बरयलां, तांचे कडेन अपॉयंटमेंट मागिल्लो. तांच्या बिजी शेड्युलाक लागून तांणी म्हाका अपॉयंटमेंट दिवं नासतलो, ती गोश्ट वेगळी. पूण तातूंत हांवें एक सुतोवाच केल्लो की आमची फायनान्शियल परिस्थिती सुदारपा खातीर आनी मायनिंग एरियेंत जे लोक रावतात तांकां हेल्प करपा खातीर आमकां जे फाटले 3 वर्सांक लॉस जाला तातूंतले 3,500 कोटी आमकां इमिजिएट दिवचे, जेणे करून तातूंतलो पयसो जो आसा तो आमी मायनिंग आनी आमचे डेव्हलपमेंट, जो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक यूज करता. आनी येदा कदाचीत हें जर शक्य ना जाल्यार ते जे पयशे आमकां ते दितले ते मायनिंग चालू जाल्या नंतर टप्प्या टप्प्यान आमचे कडच्यान इल्ले इल्ले करून वाशीत करून घेवचे. आमी तयार आसा आनी तें जर जालें आसत जाल्यार थोडो तरी हेल्प आमच्या हातूंतल्यान आमी मायनिंग एरियेक दिवंक शकता. लोकांक कितल्योश्योच स्किमी दिवन हेल्प केल्या, पूण हेल्प केली म्हणून ते जायना. मायनिंग बॅकबोन आसा, म्हणजे गाडो सुद्दां त्या एरियेंतलो जो चलता तो मायनिंग चालू जाल्यारूच चलतलो, अशी परिस्थिती थंय आसा. आनी त्या खातीर प्रत्येकान मनात जरी दिसलें की ते जावचें ना, मनात ते विचार हाडूच शकना आमी जावचें ना. मनात आमचे विचार पॉझिटिव्ह आसपाक जाय. हांव तरी पॉझिटिव्ह थिंकींग, म्हाका नेगेटिव्ह थिंकींग करपाची संवय ना. हांव सदांच पॉझिटिव्ह आसता. केन्ना ना केन्ना मायनिंग हें चालू जावपाक जाय आनी बेगिनात बेगीन चालू जावपाक जाय. मायनिंग बंद पडूं शकना ना. त्या शिवाय आमचे कडेन डंप आसा, ते डंप उचलपा खातीर आमकां हातभार लावपाक जाय. मनीस निवडून आयले ते आज पसून मोगो पक्षांत आसा. आमकां त्रास जालो ते काही नरोवा कुंजरोवा करपी मनशांचो, जेंच्यो माकडोळ्या चालू आसा म्हणून. पूण मोगो पक्ष सातत्यान आज पर्यंत विधानसभेत आसा. आमी एखादले कमी आसात, पूण एक हांव सुतोवाच करता की 2002 हे जे हेवटेन तेवटेन पक्षांत उडयो मारताले ताचेर बंदी घालची म्हणून आमी स्वता इलेक्शन कमिशनाक एप्लिकेशन्स केली आनी त्या नंतर जो एक्ट आशिल्लो तो बदल्लो. पूण त्या एक्टाक परत आतां गोंया सारक्या राज्यांत परत फाटो दिला. रिजिग्नेशन दिता आनी हें जाता. 2/3 मेजॉरिटी येवचो म्हणून आमी प्रयत्न केलो. 2/3 जाले, 2/3 जाता म्हणटकीर आनी रिजिग्नेशन दिवपाक जाय.
सो हे खंय तरी म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय अशें प्रत्येकाक दिसता आनी त्या खातीर कोण कितें उलयता हेजेर म्हाका भाश्य करपाचें ना. म्हाका भाश्य इतलेंच करपाचें आसा जे मदल्या टायमाक जे कोण सोडून वता तांकां घरा धाडपाचें जाय. तुमकां हांव एग्जाम्पल दितां, म्हजे इजिदोर फेर्नांडीसचो म्हजो मित्र तो, ताका त्या वेळार सांगिल्लें हांवें मदीं सोडनाका म्हणून. तो 8-10 वर्सां घरा बसचें पडलें ताका त्या खातीर, आनी हें जावचें न्हय अशें म्हाका दिसता. सो जे अशें डिफॅमेशन करता तांकां घरा बसोवपाची गरज आसा म्हणटा तुमी? जे अशे उडयो मारता आनी सबंदा आर्थीक स्थितीक बिकट करता, इलेक्शन जो खर्च आसा तो वाडयता, तांकां घराच बसोवपाक जाय. Video journalist Abhijit Jadhav from Panjim for HCN.